आमचे प्रेस कॉन्फरन्स निश्चित आमची जनरल बॉडी मिटींग संपन्न जाल्या आणि त्यानंतर आम्ही प्रेस कॉन्फरन्साक बसल्या। ह्या प्रेस कॉन्फरन्स तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता। आमच्या बरोबर आसा आमचे उपाध्यक्षा सौ निहारिका मांद्रेकर, त्याच बरोबर CEO डॉक्टर अजय गावडे, आमचे सिनियर सगळे ज्येष्ठ श्रेष्ठ आमचे मेंबर इतर सगळे आणि तुमचे परत एकदा स्वागत करता। आयज एका अत्यंत खेळीमेळीच्या वातावरणात आयज आमची हे जाली जनरल बॉडी मिटींग जाली। तितून कांय निर्णय जाले पळय, कांय नवे आणि ऐतिहासीक असे निर्णय जाले। ते निर्णय म्हणजे आमचे केंद्र सरकारान जो एक प्रस्ताव हे केल्लो मांडलेलो की वन नेशन वन इलेक्शन, तो अत्यंत एका देशाच्या आर्थिक दृष्टिकोनातून एक बरो महत्वाचो असो केंद्र सरकारान निर्णय घेतलेलो। ताका आमी सपोर्ट केलो आणि सपोर्ट करून रेजोल्यूशन धाडून दिले। त्याच बरोबर आमचे वक्फ बोर्ड हे जो अमेंडमेंट हाडला, तो वक्फ बोर्डाच्या अमेंडमेंटाक आमी पूर्ण सहकार्य केले आणि त्याच बरोबर त्या वक्फ बोर्डाचो तेंच्यांनी अमेंडमेंट हाडला, त्या खातीर आमी केंद्र सरकाराचे अभिनंदन केले। तो एक ठराव जालो आणि आमचे हे शेवटचे वर्स आहा आणि आता एक 8 म्हयन्या भितर आमचे निवडणूक जातली। शेवटचे वर्स आहा। पहिले जे जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन जाले ते 2000 जाले आणि आयज आमी आहा ते 2025 आहा, म्हणजे 25 वर्सां पूर्ण जाता। एक योगायोग आसा, सिल्वर जुबली इयर म्हणून आमी मनयता आणि त्या सिल्वर इयर जुबली इयराच्या निमित्तान आमी अनेक कार्यक्रमय करपाचे थारायले। तितूनसून आमी फाटल्या म्हयन्यान आमी एक नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचो टेनिस बॉल चॅम्पियनशीप क्रिकेट टोर्नामेंट आमी केलो। तो सगळ्या 25 कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या अंतर्गत जालो आणि आता जो फुडें जो आहा 24 एप्रील तो आहा पंचायत डे म्हणटकूच तोय आमच्या हेका आहा विशयान आहा आणि आमी एक अशें डिसिजन घेतलें की त्या दिसा एक बरो इव्हेंट करपाचो, दीसभर कांय ना कांय तरी हें करपाचें, कार्यक्रम करपाचे। बट त्या हितूनसून आमी थोडेशे कार्यक्रम जे आहा त्या विशयी आमी अशें प्लॅन केलें, सगळ्यांच्या हितूनसून अशें जालें, निर्णय घेतलो की आमचे हे आसा पंचायतीन जेंच्यांनी अशें भरीव अशें योगदान दिल्लें आनी पंचायत राज्य घटमूट करपा खातीर थोडे सरपंचांनी आपले बरें योगदान दिल्लें, त्या सरपंचाचे कांय निवडक अशे सरपंच उत्तर गोंयांतून आपाप आणि तेंचे फेलिसिटेशन करप, हो एक निर्णय जालो। त्याच बरोबर आपापल्या मतदारसंघांतून कांय कल्चरल कार्यक्रम जावचे अशे एक निर्णय जालो आणि त्या खातीर आमी फोक डान्स जे आहा, लोकनृत्य आहा, तेजें कॉम्पिटिशन घेवपाचें आणि पयल्या सत्रांत अशें जालें की कविता वाचन करप, मागीर चित्रकला ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन करप आणि क्विज कॉम्पिटिशन आणि हे क्विज कॉम्पिटिशन आसतलें ते पंचायत राज हेजेरूच आसतलें आणि प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पार्टिसिपंट हांगासर आसचो आणि त्या क्विज कॉम्पिटिशनान आमी सहभागी जावपाचो। असो हो सबंद दिसभर चलपी कार्यक्रम आसलो आणि दिसभर हे जाल्या नंतर एक इव्हेंट कसो सुरवातीच्या सत्रांत इनॉग्रेशन करपा खातीर एक मुख्यमंत्र्याची आमी अपेक्षा करता की ते आसचे म्हणून, कारण ते दिसा कशें तांकां फिजिबल आसतलें हें कळना। ते दिसा तेंचो वाडदिवसूय आसा आणि त्या हितूनसून व्यस्त हितूनसून आमकां दिवचे थोडो वेळ अशी आमची अपेक्षा आहा। त्याच बरोबर आमचे पंचायत मिनिस्टर जे आहा मवीन गुदिनो हांकांय आमंत्रीत करपाचें आणि सांजेच्या सत्रांक समारोप करपाचो। कोण कशें आसतले
सकाळीं कोण आसतलो सांजे आसतलो कोण आसतलो हें मागीर थरयतले, कारण तेंची फिजिबिलिटी पळोवन अवेलेबिलिटी पळोवन मागीर आमी तें करतले अशें हें आहा. आमची सादारणशी आतां 4.5 वर्सां पूर्ण जाली. 4.5 वर्सां पूर्ण जाता आसतना आमी ह्या टर्माक जे हें काम केलां ते फाटले जर तर आमी 3 टर्म जर पळयले जाल्यार 3-4 टर्मूय त्याच्या पेक्षा डेव्हलपमेंटाच्या हितूनसून खूब मोठें काम जालां आणि प्रत्येक आमचे मेंबर जे आहा ZP मेंबर तांकां फंड सुद्दां जास्त मेळ्ळो. हें सगळें हें शक्य जालें आमकां आमचे अर्थमंत्री म्हणजे फायनान्स मिनिस्टर स्वता CM पळयता आणि तेंच्यांनी आमकां हे फावटी बरो सहकार्य फंडाच्या बाबतींत तरी केलें आणि आमचे अपेक्षा आहा आतां ह्या बजेटान तेंच्यांनी आमकां भरपूर प्रोविजन केलां. तें प्रोविजन आमकां बेग्यांतल्या बेगीन मेळचें अशी आमची तेंचे कडेन मागणी आहा. कालूच आमचे तेंचे कडेन उलोवपूय जालें. तेंच्यांनी सहकार्य करपाचें आमकां प्रॉमीस केलां आणि करतले अशी आमची अपेक्षा आहा. हें जर जालें जाल्यार ह्या प्रत्येक ZP मेंबर जो आहा त्या प्रत्येक ZP मेंबराक रेकॉर्ड असो हें आसतलो डेव्हलपमेंट फंड अवेलेबल आसतलो आणि हें आसची अशी अपेक्षा आहा. कारण आतां डिसेंबरान इलेक्शन जालें म्हणटून आमी परते कोण आसतले कितें आसतलें म्हणून आनी हें सिल्वर जुबली इयर एक मेमोरेबल जावचें अशी अपेक्षा आमची आसा. हांव कितें तुमी उलय हांव अपेक्षा करता हें रिक्वेस्ट करता आमच्या CEO साहेबाक की तेंच्यांनी थोडेशें कितें हेजेर हें करचें म्हणून एड करचें म्हणून. चडशें सर तुमी सांगला आनी एक म्हत्वाचो मुद्दो जो खुबशे वेळार हांगा येतालो तो म्हळ्यार ऑडिट आमचे 2009 पेंडींग आशिल्ले थोडेशें सदांच ते इशू जाताले. सो CM सराची गायडन्स घेवन मागीर सर पुराय कावन्सील 2009 आतां 24 पर्यंत आमी तो कंप्लीट केलो ऑडिट. खूब वेळार फंड येवपाक सुद्दां तो ऑडिट ते वेळार कोण आशिल्ले CEO किंवा त्या वेळा वयले 2009 सो तेन्नाच्यान ते पेंडींग उरले कारणान उरीत आशिल्ले. सो फाटले आमी ते 2 वर्सां 2.5 वर्सां हें करून आतां फूल 24 पर्यंत तो एक आज कंप्लायन्स कंप्लीट जाल्लो ते ठरावीक घेतलं की रेगुलर जाला म्हणून ते सरान चडशे इश्यूज सगळे डिस्कस केले. नॉर्मली जितली रेजोल्युशनां फंडाची आशिल्ली ती ताणें घेतल्यात आणि आमकां 4 तरेचो फंड मेळटात. एक डेव्हलपमेंटल फंड, 15 फायनान्स, SC ST आणि 16 फायनान्स जालो आनी एडमिनिस्ट्रेटीव फंड. सो हे 4 टायप्स ऑफ फंड इक्वली डिवायड केलो वता सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन. सो पयलीं सगळे ते डिवायड करून एनालिसिसान आणि उरलेल्या टर्मान म्हाका दिसता सगळी पेंडींग तेंची जी कामां आसा ती जातली. जी ऑलरेडी अप्रूव केल्ली आसात ती बाकीची कामां जातली. सो ह्या वर्सा क्लोजींग करता आसतना 31 मार्च पर्यंत जितलें आशिल्लें फंड सो दॅट वी हॅव रिलीज आनी चडशीं कामां जाल्यात. फक्त एक सांगपाक दिसता की पयलीं जशें CM सर म्हणटाले की फक्त आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करून ह्युमन डेव्हलपमेंट करपाक जाय. फाटले जर तुमी कामां जर पळयशात जाल्यार गटार आनी हाजेर कमी फोकस करून ह्युमन डेव्हलपमेंटाची खूब कामां जाल्यात. म्हणजे तुमी ती एज्युकेशन फिल्डान म्हणात किंवा तुमी ताच्या ह्युमन डेव्हलपमेंटाच्या फिल्डान म्हणात ती कमी जावन वेगळे वाठारान कामां जाल्यात वेगळे फिल्डान ती पयलीं जायना आशिल्ली. सो अशीच कामां येणाऱ्या दिसांनी करपाचो तांचो बी कावन्सिलाचो रेजोल्युशन आसा तो आमी फुडें व्हरपाचें काम एज अ CEO आय वील डू. सो तांणी खुबशीं कामां घेतल्यात प्रपोज करून ते येणार जातलें. आनी 24 तारखेक एक असो एक डिसिजन घेतला की 25 मेंबरांनी आपल्या 5 वर्सांत खूब कामां केल्यात. दे आर गोइंग टू रिलीज वन बुकलेट आपापल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें कामां केल्या खंयच्या फिल्डान एज्युकेशनान कितें केलां, हेल्थान कितें केलां, रुरल डेव्हलपमेंटान. सो वील सी 25 कॉन्स्टिट्युन्सीज कमींग वीथ 25 रिलीज ऑफ बुक्स सो दॅट वी कॅन सी फाल्यां जेन्ना त्या जिल्ला पंचायतीन कितें केलें अशें म्हणून जर कोणी विचारीत जाल्यार दे वील हॅव अ रेडी आन्सर टू दॅट. म्हळ्यार आपल्यान त्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें केलां असो तांचो एक ठराव घेतला. सो ताका एक बुकलेट फॉर्मान हाडपाचो प्रयत्न 24 तारखेर आसतलो तें सांगून. ऑडिटान कितें क्वेरीज बी काडला कितें ऑडिट क्वेरी म्हळ्यार सांगपाचें म्हळ्यार पयलींच्यान हो इशू आशिल्लो आनी जेन्ना आमी CM सरा कडेन व्हेले इशूज आनी 2009 कशें आसता एकदां ऑडिट जर सारकें जालें नाशिल्लें जाल्यार तो इशू जावन फुडें पावलो कित्याक कारणां उरलेली खबर ना. बट हांवें जेन्ना स्टडी केलो जेन्ना सिद्धेश सर अध्यक्ष आशिल्ले तेन्नाच्यान सुरू जाल्लो आनी मागीर आतां तो कंप्लिशनाक पावलो. सो कांयशे फायलींग ते वेळार करून आशिल्लें 9 विचार करात 15 वर्सां पयलींची गोश्ट. सो आतां तें ताका फंडींग आमकां 15 फायनान्सान प्रॉब्लेम जातालो.
नाव इट इज रेग्युलरायज आणि CA कडल्यान ते सर्टिफाय करून तो आज एक ठराव करून क्लोज जाला अकाउंट रेग्युलरायज जाला पयलीं. ह्या मंडळाच्या टेन्युराक हातीन घेवन पूर्ण केले प्रामुख्यान नोंद घेवपाचें नांव कसली कामां आमचे शैक्षणिक क्षेत्रांत आमचें बरें योगदान आसा. कितें तें शैक्षणिक क्षेत्रांत म्हणजे आमी थोडे हें आसा पळय स्कूल्स आहा तांकां टॉयलेट्स दिवपाचें काम आमी प्रामुख्यान केलां. त्या शिवाय स्मार्ट बोर्ड हे दिवपाचें आमी हें केलां. सॅनिटरी मशीन मागीर तुजें वॉटर प्युरिफायर हे आनी सॅनिटरी मशीन आसा पळय हें आमी सगळ्या स्कुलांक प्रत्येकान आपआपले कॉन्स्टिट्युन्सीन जितली स्कुलां आहा हायर सेकंडरी आहा तेंच्या सगळ्यांची पुर्ती केल्या आमी. बेजिकली तो सॅनिटरी म्हणल्यार डिस्पोजल जेन्ना आमी भायर किंवा ते भुरगीं स्कुलांत शिकतात इट वॉज ऑलवेज एन इशू. तो एक हें आसतालो की डिस्पोजल ऑफ सॅनिटरी तांची मशिनां हाडून ते ऑटो डिस्पोज करून इट इज लायक दॅट मशीन इज नॉट जस्ट इट इज बर्निंग प्लस ते सगळे स्कूल इन्सिनेटर जावन ते इट इज डिस्पोज. हांवें हो प्रश्न कित्याक विचारलो पंच ते खासदारा पर्यंत दिसून येयलां की त्या वरान प्रत्येकाच्या हेजेर तेच आसतालें नांव म्हणजे पंच गटार दुरुस्त करप बांय तळी बांदप कामां अशीं आसा जी सगळ्यात आपले कशी कळटालो. हांव मुद्दम हें नमूद करता हातून कितें जालां जो फंड आमी मेळ्ळा न्ही आनी आमचे सगळे मेंबर जे आसा तांणी एक प्रामुख्यान हातून एक डिसिजन घेतलें की आमी ड्रेनेज जी आसा ती बांदचे ना. आनी ड्रेनेज हे पंचायती करता PWD करता. आतां ZP जर तेच करपाक लागले जाल्यार सगळ्यांचे ते ताचो अर्थ उरना. आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान खंय तरी क्वॉलिटेटीव काम जावचें जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान क्वॉलिटेटीव काम जावचें. आतां जशें हांगा मेन्शन केलें की सगळ्या स्कुलांक स्मार्ट बोर्ड आमी दिल्या. सो टॅक्नॉलॉजिकली आमी स्कुलांक अपग्रेड केल्या पयली गोश्ट. सेकंड अंगणवाडी आसत प्रायमरी स्कुल्स आसत हांकां वॉटर फिल्टर दिल्या. हायस्कूल आसत तांकां सॅनिटरी पॅड वेंडिंग मशीन प्लस इन्सिनेरेटर म्हणजे जे वुमन हायजीन आसा ताजेर आमी लक्ष घातलें. आमी गो ग्रीन जो एक आमी हें करतात की ट्रेडिशनल पावर जो आसा तो खंय तरी यूज करिनासतना आमी रिन्युएबल एनर्जी जी आसा सोलर आसत हें खंय तरी आमी युजान हाडपाक जाय. हाका लागून प्रत्येक जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी सोलर स्ट्रीट लायट दिवपाचो एक प्रयत्न केल्लो आसा. आनी इम्पॉर्टंट जागे जे आसात चर्च आसत देवळां आसत ज्या जाग्यार लायट पावना सर्वीस लायन पावना स्ट्रीट लायट पावना अशा जाग्यार ते सोलर स्ट्रीट लॅम्प घालपाचो एक प्रोजेक्ट जो आसा तो मतदारसंघान खुबश्या मतदारसंघांनी जाल्लो आसा. स्पेशली हांव एक मेन्शन करपाक सोदता हांगा हांव म्हज्या मतदारसंघान दिवार हें जें आयलंड आसा त्या जाग्यार आमी पूर्ण आयलंड जें आसा तें सोलर CCTV कॅमेरान कवर केल्लें आसा. जाका लागून तुमी थंय सुद्दां वचून जर इन्क्वायरी करीत थंयच्या पंचायत मेंबर्स आसात पंचायतीक विचारत लोकांक विचारत जाल्यार तुमकां कळटलें की त्या जाग्यार जे ट्युरिस्ट येता किंवा जे कचरो उडयतात ते खूब कमी जाल्लें आसा. जवळ 99% कमी जाल्लें आसा. दुसरी जी गजाल आसा काही चोरी जाता. आयलंड असल्या कारणान चड लोकवस्ती नासता म्हणजे लोक स्कॅटर्ड आसता. चोरी जाताल्यो 2-3 चोरयो थंय त्या कॅमेराच्या हातूंतल्यान त्या चोरांक धरिल्ले आसा. आनी अशा प्रकारचे फायदे जे आसा ते त्या हातून जाल्ले आसा. दुसरो जो आसा हांव आनीक जो जागो आसा फन स्कूल रोड जो आसा कुल्ले त्या जाग्यार एवरी टायम थंय पायल्स ऑफ गार्बेज आसतले. थंय आमी सोलर CCTV कॅमेरा घातला. आनी थंय आज तुमी वचून पळयत जाल्यार ते गार्बेज जे आसा तें ऑलमोस्ट ना जाल्लें आसा. कोण गार्बेज थंय आतां उडयना. अशा प्रकारची खुबशीं कामां आमच्या मेंबरांनी प्रत्येक 25 जिल्हा पंचायत मतदारसंघांनी केल्लीं आसा. त्या हातून स्कुलांक केन्ना केन्ना प्रॉब्लम जातालो प्रायमरी स्कुलांक की तांच्या स्कुलाच्या भायर जागो आसा पूण थंय वेवस्थीत शेड ना. खंयचोय कार्यक्रम गॅदरींग आसत तुजें सरस्वती पुजन आसत ह्या सगळ्या हाका जर कार्यक्रम घेवपाचो जालो आनी आतां तुमकां खबर आसा की जर आमी क्लायमेट पळयलें जाल्यार पावस केन्नाय पडपाक शकता. अशे खुबशे प्रॉब्लेम तांकां जाल्ले की थंय माटोव घातलो जाल्यार थंय पावसाचो प्रॉब्लेम जातालो किंवा आनी कसलो प्रॉब्लेम जातालो. आमी थंय पक्क्यो शेडी ज्यो आसा त्या स्कुलांक आमी प्रोवायड करून दिल्ले आसा जेणे करून स्कुलांक ते खूब बरें एक इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळिल्लें आसा. खुबशे कार्यक्रम स्कुलाचे थंय जाता.
ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी क्वॉलिटेटीव डेव्हलपमेंट आमी मतदारसंघाचो जावचो हेच्या खातीर आमी सगळे मेंबर जे आसा तांणी काम केल्लें आसा फाटल्या 5 वर्सांनी. एकूच रेड करतले पंचायत भवन जिल्हा पंचायत हां सुरू केल्लें. जिल्हा पंचायत भवन हांव जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना सगळ्या मेंबराच्या मागणीनुसार जिल्हा पंचायत भवन जावचें उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचें ही मागणी सगळ्या मेंबरांची आशिल्ली आनी फाटली कितलीशींच वर्सां ही मागणी घेवन सगळे मेंबर सरकारा कडेन वताले. पूण आमी स्पेशली थँक करता आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी हो विशय घेतलो आनी आमी जागो आयडेंटिफाय केल्लो आसा जो करसवाड्यार आसा आनी SAG कडेन ती जागो आसा आनी तो हँड ओवर करपाचें काम ट्रान्सफर करपाचें काम मिटींग जाल्ल्यो आसा आनी ते प्रोसेस चालू आसा आनी कॅबिनेट अप्रुवलाक ती फायल गेल्ली आसा. ते जालें की आमकां ट्रान्सफर जातलो आनी सुसज्ज अशें जिल्हा भवन त्या जाग्यार जावचें आनी ते नक्कीच बेगिनांतल्या बेगीन सरकाराच्या मार्फत आमी तें काम पूर्ण करतले. आनी ऑफिस आमी आमचें ऑफिस हेच्या पयलीं जुंता वचन आशिल्लें आनी तेन्ना थंय खुबशे जुनी बिल्डींग खुबशे खूब कंडिशन खूब वायट आशिल्ली आनी त्या हातूंतल्यान खंय तरी नवीन ऑफिस जावपाक जाय हेच्या खातीर आमी सरकाराच्या फाटल्यान लागले कित्याक जिल्हा भवन जावपाक टायम आसा. सो त्या हातूंतल्यान सरकारान आमकां परमिशन दिली आनी आज ह्या वास्तून आमी फाटल्या वर्सभरा पयलीं ह्या वास्तून आमी एंटर केल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता हें जें ऑफिस आसा टेम्पररी आमकां आनी 1-2-3 वर्सां जो पर्यंत जिल्हा भवन जायना तो पर्यंत ह्या ऑफिसान जिल्हा पंचायतीचें ऑफिस आसतलें. फाटल्या वर्सा आमी फाटल्या वर्सा पंचायती राज डे आशिल्लो त्या दिसा आमी DPDP डिस्ट्रिक्ट पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन हो केल्लो आसा आनी त्या हितूंतल्यान मॅक्झिमम कामां त्या प्लॅनान जी घातलेलीं ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 80-85% प्लॅन आमी कवर केल्लो आसा हांवें जी आतां कामां सांगलीं. आनी त्याच हातूंत सगळ्या मेंबरांचो आमकां खूब सपोर्ट मेळ्ळा. CO AO आनी बाकी सगळे जे आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ आसा टेक्निकल स्टाफ आसा JE आसा TE आसा TE आसा ह्या सगळ्यांचो खूब बरो सपोर्ट आमकां जिल्हा पंचायत चलयतना आमकां मेळ्ळा आनी एक बरो एक्सपिरियन्स फाटलीं 5 वर्सां आमी हांगा लोकांच्या प्रेमामुळे लोकांच्या सपोर्टामुळे हांगा आमी घेतिल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. एखादें काम हाती घेतना तुमी त्या वांगडा पंच किंवा आसले नगरसेवक किंवा आमदार तांकां कन्सल्ट करता एका कडेन काय कशें कितें आसता आमकां बेजिकली कशें आसा सांगता आमी निवडून जेन्ना येता तेन्ना थंयचो पंच आसत सरपंच आसत आमदार आसत अशा सगळ्यांचो सपोर्ट हो आसताच. सपोर्ट म्हणून तुमी आनी ते ना हय नक्कीच आमी एडमिनिस्ट्रेटीव त्या हितून कशें आसा की ड्युप्लिकेशन ऑफ वर्क जावपाक जायना ताका लागून आमी पयलीं पंचायतीचें रेजोल्युशन घेता तें काम थंय घेतलां काय ना आनी तें घेतलां जाल्यार तें आमी घेवप ना हें कन्फर्म करता आनी कन्फर्म करूनच मागीर आमी तें काम हातीन घेता. आता विकास कामासाठी भरपूर फंड मेळटा तुम्ही खुशी आसा अधिकाराचे कितें हे आमदाराकी जितले सहपंचायती आसा 7 आसता तितले तुमच्याकडे आसा बाकीच्या राज्यांनी जिल्हा पंचायतीकडे शाळा आसात प्राथमिक शाळा प्राथमिक आरोग्य केंद्र आसात तुमकां मेळची म्हणून काही वर्षापूर्वी मागणी जाताली आता ती मागणी बंद झाला मागीर कशें कितें तुमच्या बैठकीत चर्चा बी त्याच्या संदर्भात जायना अधिकार बी मेळचे म्हणून आमची जनरल बॉडी मिटींग जाता पळय त्या हितून आमी तो प्रश्न उपस्थित खूब फावटी जाला आनी आमच्या मार्फत आमी हें करताय बी रेजोल्युशनां घेता आनी हें जाता. आतां तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आमी सिद्धेश जेन्ना हे आसले अध्यक्ष आसले DPDP प्लॅन आमी तेन्ना केलो आनी आमचो नेक्स्ट हें आसलो पळय ती डिस्ट्रिक्ट कमिटी प्लॅनिंग कमिटी डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी म्हणून जालें. आतां तिजें आमी इनिशियली सुरू केलें फाटल्या पर्यंत आयज पर्यंत केन्ना तेंची हें जावंक नासली मिटींग जावंक नासली आनी तो तुमी जशें म्हणटा तो हेजो पावर हेजे मेळनासले अधिकार आमकां तो मेळनासलो पूण तो जर तर आमची ती हें जाली डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी जर तर हें जाली कॉन्स्टिट्यूट जाली आनी तेजेर तर रेगुलर आमी मिटिंगो घेवपाक लागले जाल्यार आमकां तो मागीर पावराचेय बीन तितून हें जातलें आमी
व्हेरी शॉर्टली त्या बद्दल आमी हें केल्या डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी कॉल करपाची रेजोल्युशन घेतिल्लें आणि हें रेजोल्युशन आमी घेतलेलें तें 24 ऑक्टोबर 2024 ह्या हितून घेतलेलें तेन्ना ह्या दृश्टिकोनांतूनय आमचे फुडें वचपाचें हें आहा इच्छा आसा जातलें तें आमी पहिले जोपर्यंत मागणी जायना ती ना, जोरात आमची- नेटान मागणी जायना तोपर्यंत काय मेळना. आमची मागणी जी म्हणजे आसा आता सत्ताधारी पक्षाचे सगळेच जण असतात म्हणून ती मागणी मातशी कमी जाता अशें आमकां दिसता. ना सत्ताधारी पक्षाचे सगळे जाण आसा म्हणून ही मागणी डायरेक्ट सत्ताधाऱ्यांकडे वता. मागीर तुमी नेटान मातशी ती करूंक जाय. आता कशें आसा सरकार आमचें आसा सरकार पॉझिटिव्हली आमकां सपोर्ट करता ताका लागून आमी पॉझिटिव्हली आनी बऱ्या तरेन आमी सरकारा कडेन हें मांडपाक शकता. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान फायनान्स कमिशन आसत जेन्ना फायनान्स कमिशनाची मिटिंग्स आमचे कडेन जाल्यो किंवा CAG आसत तांच्यो मिटिंग्स जाल्यो ह्या सगळ्या हितूंतल्यान आमी हें तांकां सांगिल्लें आनी तांणी CAG आसत किंवा फायनान्स कमिशन आसत हें आपल्या रिपोर्टान हें केल्लें आसा नोट केल्लें आसा आनी वी आर व्हेरी पॉझिटिव्ह की आमचे माननीय मुख्यमंत्री आमचे माननीय पंचायत मंत्री जे आसा हांचे कडेन आमची डिस्कशनां हेजे पयलीं हेच्या बद्दल जाल्लीं आसा किंवा ओपन स्पेस आसत ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट आसत किंवा स्कूल्स आसत जे प्रायमरी स्कूल्स आसत किंवा हेल्थ किंवा RDA आसत ह्या सगळ्या हितून खंय तरी जिल्हा पंचायतीचो रोल जो आसा तो आसपाक जाय आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान तांचे कडेन जे तांचो एप्रोच जो आसा तो पॉझिटिव्ह आसा आनी म्हाका दिसता ह्या सगळ्याचेर स्टडी ही चालू आसा आनी बेगिनांतल्या बेगीन सरकारा कडल्यान आमकां हाजेर एक पॉझिटिव्ह फीडबॅक मेळटलो आउटपूट हो मेळटलो. तुमचें ऑडिट जावंक नासलें म्हणून हेका लागून तुमचो कितको निधी अडकून उरला आनी कामां कितकी अडकून निधी न्ही कितें जाता एवरी टायम हांव तुमकां सांगता तें निधी अडकून उरूना एवरी टायम कितें जातालें कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट दिवचो पडटालो आनी ते 2009 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट धाडटाले बट ते खुबशे वेळार कितें आसता ऑडिट मिन्स वॉट यू टू सर्टिफायड CA कडल्यान जावपाक जाय ते रिपोर्ट नाशिल्ले 25 वर्सां नंतर हांगा शिफ्ट जालें जेन्ना हांवें हातीन घेतलो आनी पुराय तांकां सांगलें की हें करपाक जाय नाल्यार 15 फायनान्स आनी 16 फायनान्साचो जो फंड येवचो ना फाटले 6 म्हयने की फाटले 1.5 वर्सां पयलीं सुरू केल्लो पूण फाटले 6 म्हयने रायट फ्रॉम 9 म्हाका ते सर्टिफाय करपाक पडलें स्पेशल CA अपॉयंट करून ते करता पूण टायम घेवन निधी थोडोसो लेट येतालो कित्याक आमकां कॉम्प्लायन्स धाडप CAG ऑब्जर्वेशन आसतालें सो आतां ते रेगुलर करून जालें तो निधी असो हाडून उरूं नाशिल्लो पण एवरी टायम कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट धाडचो पडटालो आमी ते करतात न्हू रिपोर्टींग धाडचें पडटालें बट दॅट इज हाव वन मोर थिंग आय टेल यू जो हांवें तुजे कडेन मांडिल्लो की प्रत्येक जिल्हा पंचायतीन लायब्ररी आसची केन्नाच घेनाशिल्लें सो आतां तुमकां पळोवप प्रत्येक 5 लायब्ररी फूल फ्लॅश लायब्ररी तुमकां 5 कडेन पळोवपाक मेळटा सुरवातीक वी आर स्टार्टींग एट सराची कॉन्स्टिट्युएन्सी अश्यो 5 कडेन फूल फ्लॅश लायब्ररी फुल्ली इक्विप्ड लायब्ररी विथ कंप्युटर्स आनी सिटींग अरेंजमेंट अशें जर 25 जिल्हा पंचायत जाय दुसरें पयलो फुटसाल ग्रावंड पेडण्यां केला जिल्हा पंचायतीन केन्नाच वेगळे वेगळे अशें आमी एरियान म्हणटात पयलो फुटसाल ग्रावंड आनी जर तुमी पळयशात सुंदर असो फुटसाल ग्रावंड थंय आयला सो अशे वेगळे वेगळे प्रोग्राम म्हाका दिसता पयलीं जायनाशिल्ले जे आतां इनोवेटीव तुमच्या गटाराचेर गटार आमी घेत ना तुमी व्हेरी तुमचें काडून पळयशात हार्डली एक 100 कामांतली तुमकां एक 4-5 कामां ड्रेनेजाचे मेळटले बट अदरवायज इट इज टोटली ड्रॉप डावन बिकॉज ती गटारां पंचायती घेतात मागीर आमी घेवपाची गरज ना अशें हांवें म्हाज्या कावन्सिलाक सांगिल्लें की दे हॅव ऑल्सो एग्रीड की आमी गटाराची कामां चड घेवया नाका तेजे पली कडेन वचून खूब काम करूं ओके आनी एक विशय म्हणटा तुमी 1 नेशन 1 इलेक्शनान सपोर्ट केला तर ZP ची इलेक्शनां स्टेट आनी लोकसभा बरोबरूय जाता ना तातूंत वन नेशन वन इलेक्शनान एक तातूंत क्लॉज आसा की तातूंत प्रोविजन कितें आसा की असेंब्ली आनी जे लोकसभा आसा ही वांगडा जातली आनी विदीन 100 डेज लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट जे आसा पंचायत आसा जिल्हा पंचायत तालुका जे कितें आसा ते विदीन 100 डेज ती जावपाक जाय असो तातूंत एक प्रोविजन आसा सो ते उपरांत जातली मागीर हय. लोकसभा आनी विधानसभा उपरांत ZP जातली पयलीं जाताली आतां उपरांत जातली हय सो ते कशे प्रोविजन्स ते वाचपाक जाय मागीर आमकां ते सारकें एप्रील 24 पंचायत डे तुमी सेलिब्रेट करता न्हू तो फंक्शन खंय जातलो कला कला